प्राइम टीव्हीच्या कोकणी खबरचित्रात माया मोगसे येवकार हांव जवाहर सुरवेक मुखेल खबरो। जॉब स्कॅमात एकाच मंत्र्याचे नाव कशें? विजय सरदेसायान उक्तायल्या अजाप। एमजीपीक बांदून दवरपाक पळयता बीजेपी। तरणाट्यांचो केला घात, विजयाचो ठाम सिद्धांत। पावसात घर मोडटकच पावलूचेर आयलो कलकल। मजतीक धांवली कानोळीची चर्च आनी मायकल। जॉब स्कॅमाचो आधार घेवन कोणे तरी चलयल्या मगोप आनी पक्ष फुडाऱ्यांची बदनामी। केंद्रीय समितीचे बसके उपरांत जळावंडारांनी सांगले मिडियाक। जॉब स्कॅमात मंत्र्याचे नाव अचकीत कशें येता आनी तें एकाच मिनिस्टराचें कशें येता? आमदार विजय सरदेसायान अजाप उक्तायला। ह्या स्कॅमाचो मुळावो तपास अर्दकुटो आसलो। भाजपान तरणाट्यांचो घात केला। बीजेपी सरकार नोकऱ्यो विकता हेच हेतूंतल्यान सिद्ध जाता। विजयान ठाम सिद्धांत मांडला। पुजा जर आपणे 600 ॲप्लिकेशनां घेतिल्ली अशें म्हणटा आसत आनी ती एकाच न्हू हेर मिनिस्टरांची, जाल्यार एकाच मिनिस्टराचें नाव कशें येता हो प्रश्न विजय सरदेसायाक सतायता। एमजीपीक बीजेपीक गोठ्यांत बांदून दवरपाक बी पळयता काय कितें अशें विचारतनाच विजयान परत एक फावट पुलिसांची धुलाय केली। पळयात। मिनिस्टराचें नाव ताणें म्हणलां की आपल्यान पयलीं घेतिल्लें। आतां सडनली मिनिस्टराचें नाव आतां इलेक्शनाचे पयलीं कशें येता आनी तें एकूच मिनिस्टराचें कशें येता? तें म्हणटा की आपल्यान 600 ॲप्लिकेशनां घेतिल्ली, फक्त त्या मिनिस्टराची न्ही सगळ्या मिनिस्टराची घेतिल्ली म्हणून। सो दॅट मिन्स हें एकूच मिनिस्टराचें नाव कशें येता? ताका जिल्ल्यान बी धामून दवरून की एमजी पार्टीक गोंठ्यान व्हरून बांदपाक बीजेपी करता काय कितें? फायनली पुजा म्हणटे कोण? पुजा म्हणटे क्रिमिनल, ज्याने पयशे लोकांचे कडल्यान घेतल्या आनी ते पयशे व्हरून कोणाक दिल्या। आज ते पयशे जे घेतल्या ताका म्हणटात इंग्लीश भाशेन प्रोसिड्स ऑफ क्रायम। आज हे प्रोसिड्स ऑफ क्रायमाची रिकवरी करपाक ते तुका मिडियाक, म्हाका ओपोजिशन राजकारण्याक आनी सगळ्यांक वापरता। पयशे रिकवर ते करतले आनी इश्यू बंद जातलो। पुलीस म्हणटा ते आमचे नाकामी, युजलेस। पुलिसांनी इतले तेप कितें केलें आनी सडनली आतां हें कशें आयलें? इनिशियल इन्व्हेस्टिगेशन इनकम्प्लीट आशिल्लें हें सिद्ध जाता आनी एंटायर जॉब कॅश फॉर जॉब स्कॅमाचें इन्व्हेस्टिगेशन इज अ फार्स हें प्रूव्ह जाता। आनी एक प्रूव्ह जाता की बीजेपीचो सरकार नोकऱ्यो विकता। हाजो अर्थ बीजेपीच्या सरकारान तरुण पिळगेक, गोंयचे तरुण पिळगेचो घात केल्लो आहा। जे डिजर्विंग क्वॉलिफायड भुरगे ज्यांका नोकऱ्यो लागूंक जाय आशिल्ल्यो तांचे कितें? तांचे कोण उलयता? ज्यांका पयशे दिले तांकां नोकऱ्यो मेळना, इश्यू जालो। फाल्यां पयशे परते गेले, इश्यू काबार जालो ना। पयशे दिवपी आनी पयशे घेवपी इक्वली लायबल आहा। सो पयशे घेतिल्ल्या मनशाचेर हें जावंक जाय आनी पयशे दिल्ल्या मनशाचेर पयशे रिकवर जावन सरकारा कडेन वचूंक जाय, तांचे कडेन वचूंक जायना ते। जिल्लो पंचायत वेंचणूक लागीं पावल्या देखून सुदिनाचेर कंट्रोल हाडपाच्या हेतान तयार केल्लें हें प्रेशर टॅक्नीक आसूं येता अशी शक्यताय विजयान उक्तायली। पुजा नायकान हाचे आदींच मंत्र्याचें नाव सांगिल्लें अशें पुजान काल परत मिडिया मुखार सांगलें। तशें जाल्यार तें नाव इतलो तेंप खंय आसलें? आतांच कशें चर्चेक आयलें? विजयान मुख्यमंत्र्याक मुदेर ठीक प्रस्न विचारला। प्रेशर टॅक्नीक आसूंक शकता, कित्याक सुदीन ढवळीकर इतलो तेंप तांचे बरोबर आशिल्लो। सुदीन ढवळीकराक आतां जिल्हा परिशदेच्या इलेक्शनाक कंट्रोल करपाक एक आसूंक शकता। दुसरें आन्सर दिवपाक जाय मुख्यमंत्र्याक। होम मिनिस्टर तो आसा। इन्व्हेस्टिगेशनान पुजा नायक म्हणटा की आपलें नाव पयलें दिल्लें म्हणून। तें नाव इतले तेंप कित्याक येवंक नाशिल्लें? आतांच कशें आयलें? हाजें उत्तर फक्त होम मिनिस्टरा कडेन आहा आनी पुलिसे कडेन आहा। दुसरें हांव तुका सांगता, हांव थंय एक ऑफिसर आहा, हो गुप्ता जो आहा पळय, कोण तो राहुल गुप्ता, ते राहुल गुप्ताचे सायडीन एक ऑफिसर आहा बायल, संध्या गुप्ता म्हणून। तिका पयशे घेतना धरिल्ली, ती आतां ही इन्व्हेस्टिगेट करता। तिजेर विजिलन्स केसी आहा 5। असले जर 100 पुलीस ऑफिसर इन्व्हेस्टिगेट करतले, तुका आनी रिजल्ट कसलो मेळटलो? आनी पुजा नायक इलेक्शनाच्या टायमार आनी येतले आनी एक नांव सांगतले आनी परते मिडिया नासतली। हे ताजे पयशे रिकवर करपाक आमी यूज जावचे न्ही। कानोळचे चर्चीत काम करपी पावलूचे मातयेचे घर पावसात कोसळ्ळें। अशा वेळार तेचे मजतीक कानोळची चर्च, आमदार मायकल लोबो आनी पावलूचे शेजारी धांवन येयल्यात।
त्यांची मजतीन पावलूक नवे हक्काचे घर मेळटले. मायकल लोबोन मिडियाक सविस्तर माहिती दिली. जात धर्मा पलतडी वचून शेजार पाजाऱ्यांक मजत करात असो उलो मायकलान मारला. पावलूची माय नुस्तें विकून पोट भरताली. वाठारांतल्या लोकांबरोबर हे फामिलीचे बरे संबंध. फाटल्या पावसात त्यांचे मातयेचे घर कोसळ्ळे आणि तांची फामील बेघर जाली. कानोळचे चर्चीन अनाउन्समेंट केलें हे फामिलीक अर्थीक मजतीचे. फुडाकार घेवन 5-6 लाख एकठांय केले. मायकल लोबोकय पावलूचे मायची माया मेळ्ळ्या. देखून ताणें फूल ना फुलाची पाकळी म्हणत 15 लाखांची मजत दिल्या. आयज बुन्याद घातल्या. वेगळीच तांच्या सपनांतलें घर उबें जावपाचें आसा. खोशेचो दीस आमच्या ह्या वाड्याचेर कांदोलीन आमचो बाप पावलू आनी तेजी फॅमिली ह्या घरान रावताली. ह्या पावसान हें घर पडलें. म्हणजे ते मातयेचें आसलें, खूब आदलें घर आनी हें घर पडलें. आनी आमी तेजे फ्रेंड म्हणजे इतलीं वर्सां वळखता तेजी माय म्हाका वळखताली. नुस्तें इकपी, नुस्तेकारां ती फिशींग कम्युनिटी आनी इगोर्जेन काम करपी आमच्या कांदोली चर्चीन काम करपी असो पावलू सगल्या तेका घडोना म्हणून आमच्या फादरीन इगोर्जेन अनाउन्स केलें की तेजें घर बांदपाक आदार करचो म्हणून. आनी खुबश्या लोकांनी आदार केला आनी तितून हांवूय तेका सहकार्य दिता. आनी तेका आमी प्रॉमीस केला की आमचे वाटेनसून अरावंड 15 lakhs तेका हांव ह्या घराक मोडटलो. आनी तेजें घर जितलें व्हडलें आसलें मातयेचें तें आमी परतून बांदून दिवपाक आमचो फूल प्रयत्न आसतलो, फूल हेल्प आसतलो तेका. तेका चर्चीनसून सगल्या लोकांनी डोनेशन दिवन थिंगासरूय एक 4-5 लाखाचो आदार केल्लो. हें घर परतून उबें जावचें आनी पावलू जे धाकटुल्या कुडान रावता आतां सद्याक त्या आवट हावस ते परतून ह्या घरान येवचो हे आमचे सगल्यांचे विशीस तेका. आनी शेजारी हिंगासर सगळे लोक आहा, सगल्यांचो तेका हेल्प आहा. आनी अशें करून म्हाका दिसता आमी आमच्या विलेजीन आमच्या वाड्यांचेर एकामेकाक हेल्प करपाची गरज आहा. आनी हितून बारीक लोक जो आहा, बारीक समाजाचो लोक, गरीब लोक हांकां आमी सगल्यांनी मेळोन वयर काडपाक जाय. आनी त्या खातीर बाब पावलू वी विश यू ऑल द बेस्ट. सगळे लोक तुज्या वांगडा आहा. थँक्यू सर. आनी म्हाका दिसता आयज सगळे जाण जे येयले आमचो बाब दिनेश सगळे म्हणजे इरिस्पेक्टीव ऑफ रिलीजन एंड कास्ट. पावलून कानोळची चर्चीत बरीच वर्सां सेवा दिल्या. गांवाकडेन तेचे बरे संबंध. तेका लागून सगळेच ताचे मजतीक धांवले. आर्थीक ताक नाशिल्ल्या पावलून ताका आदार करतले सगळ्यांचेच ओल्या दोळ्यान उपकार मानले. म्हज्या पादिकाराक तशेंच म्हज्या पातकुराक चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. हे इगोर्जेन येणास करून हो आदार ताणें म्हाका केला आनी करीत आसा ताका चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या सराक हो आदार हे म्हजे आसरो म्हाका तो बांदून दितलो ताचेर विश्वास दवरून हांव रावला. ताका काळजांतल्यान म्हजे बायलेचें आनी म्हज्या चेड्याचें नांवान हांव ताका चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच सगल्या म्हज्या शेजाऱ्यांक आनी सगल्या म्हज्या फ्रेंडांक आनी हिंगा हाजीर आसलेल्यांक आनी तसोच मंजू आनी हो म्हजो कुमार हो आदार करतलो आनी हो बांदून दितलो ताकाय हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. ध्यान तुमकां तुमच्या वाराचेर बेसांव घाला. तशेंच मागता ह्या सराक सावधानी भलायकी आनी ताचे आवयक सोंपोवन गेलेले सासणाचें सूख देव. मंगेशी प्रवासी बस आणि दुधाच्या टेम्पोक अपघात जावन 11 जाण जखमी झाले. बरे म्हण बरे ह्या अपघातात जिवीतहानी जाली ना. काल सांजे 6 वरांचेर सुमार मंगेशी जंक्शनार हो अपघात जालो. अपघातात जखमी जाल्ल्यांक उपजिल्लो हॉस्पिटलांत एडमीट केल्यात. बस आणि टेम्पो चलोवपी जखमी जाल्यात. अपघात जालो त्या वेळार दुधाचो टेम्पो कुणय वाटेन वयतालो जाल्यार प्रवाशांक घेवन येवपी बस मंगेशी येताली. मंगेशी जंक्शन अपघातांचो ब्लॅक स्पॉट जावन रावला. परत परत जावपी अपघात टाळपाक रस्तो दुरुस्त करात अशें थळावे बऱ्याच तेंपासावन मागत येयल्यात.
जॉब स्कॅमाचो आधार घेवन कोण तरी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाक आनी पक्षांतल्या फुडाऱ्यांक बदनाम करपाचो यत्न करता. मगोबाच्या जाळवणदारांनी म्हटलां येता त्या 8 दिसांनी प्रकरणाचो सोक्ष मोक्ष लागतलो अशी आस्तय तेंच्यांनी उक्तायल्या. ह्या प्रकरणाचो वर्सभर तपास चल्ला आनी आतां आरोप करपी बायल म्हटल्यार पुजा नायक आपूण मगोबा कार्यालयांत कामाक आसलें अशें सांगता. हाचे फाटल्यान षडयंत्र आसा असो दुबावय मगोबाच्या जाळवणदारांनी उक्तायलो. पुजा नायकाची पुलीस चौकशी करताले. काल पुजान मिडिया मुखार येवन मगोबाचो भाजपा सरकारांत आसलेलो फुडारी सुदीन ढवळीकाराचें नांव घेतलें. पयशे घेवपाक ताणेंच सांगलें अशें पुजान सांगलें. तो व्हिडिओ आदी पळोवया. पयलीं हांव NGP ऑफिसान कामाक आसतालें इन 2012 पिरियडान. सो थंयच्यान ही थंय उले उले भिवू नाका ते तुजे बरोबर रावपाक आयल्या भिवू नाका. थंय पयलीं हांवें थंयच्यान म्हजी पयलीं खूब कामां जाल्लीं आसलीं. म्हणजे आनी कोणाच्या जॉबाच्या भेटोवपाक पयशे घेवन जॉब चालू आसा. आनी 2019 जॉयनिंग जालें पुजा नायकाकूच घेवन आयलो. मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर आसा सुदीन ढवळीकर आसा तेणी डायरेक्टली सांगलें की आतां तूं निखिल देसाय आनी उत्तम पार्सेकर आसा पळय तेंचे कडेन कॉन्टेक्ट कर कित्याक ही मेगा भरती आसा. सो तुवें तेंचे कडेन कॉर्डिनेट करून तुवें घेवपाचें म्हणून. सो मागीर हांव ती एप्लिकेशन म्हणजे कोणाक रिफर जावन म्हाज्या रिलेटिव्स आनी कोण फ्रेंड सर्कल तेंचे कडल्यान तें एप्लिकेशन घेवन हांवें फुडें प्रोसीड केल्ली. आनी तेजो एमावंट अरावंड 613 एप्लिकेशन्स आसले आनी 17.68 CR एमावंट आसा. सो तो एमावंट हांवें तेंचे कडेन पावयला निखिल देसाय आनी उत्तम पार्सेकरा कडेन पावयला. सो म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की म्हाका तो एमावंट परत मेळोन दिवचो. तू जॉब स्कॅम पडपा खातीर सगळ्यात जिम्मेदार कोण आसा मंत्री काय ऑफिसर ह्या स्कॅमाक? मंत्रीच आसा कित्याक तेणी तेंचे कडेन ह्या वेव्हारान पयलीं तेणी हाडलेलें. तेणी तुका अप्रोच केल्ले सुदिनान म्हणटा मंत्री तेणी हाडलेले तेज्या खातीर. आणि बाकीची जी चेडवां आहा तांकां तेणी ते केल्ले काय? पर्सनली कॉन्टेक्ट केलो तुमचेर एक एलिगेशन केलां की तुमी ते मिडियाक इकते घाल्या न्यूज पेपर इकते घाल्या म्हणून ढवळीकरान तो तुमी म्हणटा ते एलिगेशन म्हणटाचे. म्हाज्या फायनान्शियल कंडिशन आसतना की हांवें म्हाज्या भुरग्यांक सुद्दां घरा बशिल्लें आसा. सो मिडियाचे हे जे आतां गोंयांत जे कितें जॉब स्कॅम प्रकरण जे चालू आसा आनी ते जे कोण इनवॉल्व आसा भितर जेणे कोणे पयशे दिले म्हणटा तेजो स्टेटमेंट गेले आयज जो कितें स्टेटमेंट तेणें दिला नांवां घेतल्यांक हे गजालीक म्हाका दिसता जवळ जवळ वर्सभर जालें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. आनी एका वर्सा नंतर ती बायल म्हणटा की आपूण मोगो पक्षाच्या ऑफिसान कामाक आशिल्ली. मोगो पक्षाचो जो व्हडलो नेतो आसा गेली 25 वर्सां जो राजकारणांत आसा आनी आपली एक स्वच्छ प्रतिमा घेवन तो उबो आसा. ते मनशाचें नांव बदनाम करपाचो प्रयत्न जाला आनी नेत्या बरोबर आमच्या पक्षाचेंय नांव पेटार करपाचो प्रयत्न चालू जाला. हेजो आमी खर निशेध करता आनी तो निशेध करपा खातीर आमी आज तातडीन ही मिटींग आपयली. हे एकंदरीत प्रकरण चालू आसतना आमकां अशें दिसता की जाणून बुजून कोण तरी हे षडयंत्र करपाचो प्रयत्न करता जेणे करून आमच्या पक्षाचें नांव बदनाम जावचें आमच्या नेत्यांचें नांव बदनाम जावचें असो हेतू आमकां तरी दिसता. आमी गेली सादारण म्हाका तरी गेली 22 वर्सां जालीं आमी आमच्या पक्षाच्या नेत्यांक वळखता. दोनूय नेत्यांक जावं पक्षाचो अध्यक्ष जावं मंत्री आमचो सुदीन ढवळीकर सर आमी हांकां वळखता. हे दोगूय मनशांक आमी सामके लागींच्यान पळयले. हांव तरी अध्यक्षा बरोबर म्हाका दिसता गेली 22 वर्सां सामको आसा. हे मनशांचें काम अशें आसा की जर कोणाक गरज आसा कोणाची परिस्थिती बिकट आसा कोणाचें घर पडलां कोणाचें आनी कितें जालां कोणाक मेडिकल हेल्प जाय जाल्यार सगळ्यांत पयलीं जेन्ना आमी फोन करून हांकां सांगतात तेन्ना सगळ्यांत पयलो जो उलो आमी तांकां मारतात त्या टायमार ते उबे जातात. आनी अशें काम करपी मनशाचेर असो आरोप करप आनी पक्षाचेरूय आरोप करप हें खंय तरी आमकां पचनी पडना.
आणि आमकां तर अशें दिसता आनी आमी अशें सामकें ठामपणे आमकां दिसता की हे जाणून बुजून ह्या सगळ्या प्रकरणा फाटल्यान कोण तरी मनीस आसात आणि हे जाणून बुजून हे प्रकरण वाडोवपाचो प्रयत्न करता आणि जेणे करून आमच्या पक्षाचें नांव बदनाम करपाचो प्रयत्न चालू आसा आणि आमकां दिसता पुलिसांनी हेचो सारको सोक्षमोग लावचो आणि येता त्या 8 दिसांत तेजो कितें तरी सोक्षमोग जातलो ही आशा आमी धरता आणि तोपर्यंत आमी पाशेस काडून मातशें उगी रावता कारण ह्या टायमार हे सगळें उलोवप म्हाका योग्य दिसता. वेर्ला काणका वाठारांतल्या रस्त्यांचे हॉट मिक्सिंग सुरू जावपाचें आसा. वाठारांतल्या ड्रेनेजीचे रिपेरिंग आनी डिसिल्टेशनय जातलें. अजूनय जेंच्यांनी वॉटर कनेक्शनां घेवंक नात तेंच्यांनी मुजरत अर्ज करचे. थळावी सरपंच आरती च्यारीन उलो मारला. वेर्ला काणक्या नारायण देवस्थान ते वेर्ला काणका मेन रोडा मेरेनच्या रस्त्याचे हॉट मिक्सिंग सुरू जावपाचें आसा. ते भायर अंतर्गत रस्त्यांचेर डांबर पडपाचो आसा. गांवची सरपंच, इंजिनियर आनी थळाव्यांचे हजेरेंत आमदार डिलायला लोबोन ह्या कामाचो बुनयादी फातर बसयलो. रस्तो हॉटमिक्स करचे आदीं वॉटर कनेक्शनांची ऍप्लिकेशनां दिली जाल्यार केल्लो रोड परत फोडचो पडचो ना अशें सरपंचान सांगलें. आणि ही 2 कामां आसा. एक नारायण देवस्थान ते राष्ट्रवादी टेम्पल आणि तशेंच इंटरनल हे दुसरे वर्क आहा ते इंटरनल रोड हे सगळे हॉटमिक्स जातले. हांव सगळ्यांचे स्वागत करता हांगा उपस्थित आहा. त्याच प्रमाणे मॅडम हेणीनू हांगा खास करून बरी मेहनत घेतल्या ह्या कामाक लागून. आयज म्हाका दिसता 3 वर्सां लागली ह्या कामाक. हांव तांकां शुभेच्छा दिता आणि अशी फुडली कामां आहा पळय ती बी आमची कंप्लीट करची अशी मागणी करता. की डेव्हलपमेंट केली तरी जेन्ना हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड येता तेन्ना सगळ्यांक चड म्हणजे हे आसता म्हणजे कितें तरी डेव्हलपमेंट जाल्यार तेजें वत दिसता कोणाकूय. तशेंच वत खूब हाय अमावंटाचो हो कॉन्ट्रॅक्ट जावन आसा आनी तेन्ना हांव सगळ्या आमच्या वेर्ला काणकाचे सगळे ग्रामस तेंचे कडेन मागता की कोणी जर आतां बायफर्केटेड नंबर केला आनी न्यू वॉटर कनेक्शन बी घेवपाचें आसा जाल्यार आतांच एप्लिकेशन घालून आमकां इन्फॉर्म करपाचें. म्हणजे हे आतां रिपेर्स आनी डिसिल्टिंग ऑफ ड्रेन्स चालू आसतले त्या टायमा भितर एक प्रोविजन करूं शकता की तुमी रोड कटींग मागीर करचे परस आतांच तुमी ते पयलींच प्रोविजन करून घेयात म्हणून. आनी थोडे आमी रोड सायडीच्यान एक्सटेंड करपाचे तेंचे कडेन रिक्वेस्ट केला. तेन्ना कोणी जर तेंचे कितें सामान म्हणजे कितें बी अशें आनी लोबरां जावं वीट कितें अशें दवरला जाल्यार तेंच्यांनी मातशें तें काडून आनीक खंय तरी दवरपाचें. आनी तितके आमचो हो हॉट मिक्सिंग करता तेन्ना आमचे सगळे म्हणजे खूब डेव्हलप जालेले कशें आमचे विलेजी दिसतली म्हणून. हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड from Narayan Temple, the border of Kanka and Mapsa, up to main road, Rashtrapati Temple, Villa Kanka. Second, hot mixing. This work is costing rupees 65 lakhs. Amja Narayan Temple till Rashtrapati Temple, 65 lakhs, along with various gutters and cross drain. आणि दुसरे काम हॉट मिक्सिंग ऑफ वेरियस इंटरनल रोड्स, दुसरे सगळे इंटरनल रोड्स विथ क्रॉस ड्रेन आणि गटर. दॅट वर्क इज कॉस्टिंग रुपीज 3 crore 60 lakhs, 3 कोटी 60 lakhs. सगळे आयच्या दिसा आम्ही हॉट मिक्सिंग ऑफ उरल्या ते सगळे आमचे वेर्ला काणकाचे रस्ते इज अराउंड 4 कोटीचे काम ते, मोर दॅन 4 crore. आयज फाल्यां आमचे कोड ऑफ कंडक्ट चालू जातले. आयज आमी हे काम इनॉग्रेट करता. बाय नेक्स्ट वीक आमी क्रॉस ड्रेन्स आनी गटर इन वेरियस ऑल द वॉर्ड्स आमी चालू करतली. रस्ते बांदतात खरे पण रोखडेच पापडावरी ते नाच्च जातात. लोकांक तेचो अणभव आसा. हो अणभव मतीत घेऊनच बरे तिगतले असे रस्ते दियात असे इंजिनियर आणि आमदारा मुखारच जागरूक थळाव्यांनी मागले. ऐकात. खूप वर्सां जाली रोड पेंडींग आसलें आनी सरपंचान सांगलां तशें लोकांनी आयकचें, लोकांनी आमकां सपोर्ट करचें. म्हाजी एक कळकळची विनंती कशें जे काम घेतात कॉन्ट्रॅक्टर, इंजिनियर्स जे काम करतात तेंची मातसो लक्ष दिवचो. रोडाची कंडिशन मातशी बरी नासली. हांव MLA कडेन रिक्वेस्ट करता की रोड हे बरे जावचे आनी
फुडल्या टर्मा पर्यंत उरचे हेड रोड कित्याक वायट धरना सांगता म्हणून खुबशे रोड आमी पळयल्यात म्हणजे आयडीसीन जो वयता म्हाका खूब त्रास जाता बॅग बरोवचो म्हाका त्रास जाला आतां कित्याक हांव रिक्वेस्ट करता येई सद्या सांगता म्हणून राग धरनाका इवन सुद्दां कॉन्ट्रॅक्टर कोण आहा न्हू बेस्ट क्वॉलिटी रोड करात आनी हांव म्हणटा वेल्ला काणक्यान आनी शिवोले बरेंतले बरे रोड जाता अशी आशा बाळगता आनी दिलेले लोक आनी सरपंचाक थँक्यू म्हणटात आनी जे हांगर मेंबर्स आनी लोक तुमकां हेचे डेव्हलपमेंट पळोवंक मेळटलें आनी आशा बाळगता की बऱ्यांतलो बरो रोड वेल्ल्या काणक्यान आनी शिवोले वचूंक थँक्यू देव बरें. वास्कोची सिवरेज कनेक्टिव्हिटी सुधारपाचो यत्न करतात आमदार कृष्णादाजी साळकारान सांगलें. वास्को एरिस्टोक्रेट अपार्टमेंटा कडले पोरणी सिवरेज लायनीचे पुनर्वसन आनी आधुनिकीकरण जावपाचें आसा तेचें आमदार हस्तुकी उक्तावण जालें. उपक्रमाची म्हायती दितना ह्या उपक्रमाक लागून साबार वर्सां सावन कुपत पडिल्ल्या सिवरेजीच्या उदकाचो प्रश्न सुटावो जातलो अशी आस्त थळावो आमदार कृष्णादाजी साळकारान उक्तायली. प्रगत तंत्रज्ञान आपणावन सिवरेजीचो प्रवाह सुरळीत करतले. म्हेळ्या उदकाक लागून तयार जावपी अडचणी पयस जातल्यो. लोकांक नितळ वातावरण आणि नितळ उदक मेळटलें अशें आमदारान सांगलें. आनी तुम्ही पळयलां की आमी सिवरेज कनेक्टिव्हिटी वास्को भितर सुदारपाचो प्रयत्न करतात. आमी स्टार्ट केलें मेस्तावडा उरुल्या बेलाबाय ते पंपींग स्टेशना घालून जंय सिवरेज लायन नाशिल्लीच थंय आतां नवी टोटल लायन आमी ले करतात आनी अशें करून पयर आमी 2 सुलभ शौचालय आमी इनॉग्रेट केलें. मागीर एक अशीच लायन सिवर कनेक्टिव्हिटी इम्प्रूव करपा खातीर बाजारान केली. मागीर पयर म्हाका दिसता बायणां आमी गोमतेश्वर देवळा कडेन सासमळ्या थंय केली. अशें करून पुराय वास्को भितर सिवर कनेक्टिव्हिटी बरी जावची कित्याक जशें जशें पॉप्युलेशन वाडटा तशें तशें आमचे जे पयलींचे घाल्ले सिवर पायपलायन्स आसा त्यो खूब धाकट्यो आसा. तातूंत भितर चड हें जातकूच ते चोकअप जाता ओवरफ्लो जाता लोकांक ताजो त्रास जाता. सो सगळ्या कडेन आमी सिवर कनेक्टिव्हिटी वाडोवपा खातीर पंप्स आमी म्हणजे पायप्स व्हडले करपाचें हें केलां. हांगा जें काम आसा जें हांगच्यान एरिस्टोक्रेट बिल्डींग पर्यंत जातलें ताजो टोटल कॉस्ट अरावंड 1.25 कोटी रुपया आसा आनी अशें करून हाजेय फुडें आनी 3 कामां फुडें येतात. सो अशें करून टोटल कनेक्टिव्हिटी बरी जावची. जे ओल्ड पायपलायन्स आसा त्यो रिप्लेस जावन नव्यो जावच्यो केन्ना जाल्यार परते परते येतले. तशेंच सगळीं पंपींग स्टेशनां अपग्रेड करप तोय प्रपोजल रोखडोच क्लियर जातलो आनी अशें करून वास्को भितर सिवर कनेक्टिव्हिटी बरी जावची हाज्या खातीर आमी प्रयत्न करीत आसा. ही जी हें आसा म्हणजे रस्तो फोडनासतना ट्रेंचलेस टेक्नॉलॉजी आसा आतां जशें नवी नवी टेक्नॉलॉजी आसा ताजो वापर आज आमी हांगा करतात आनी रस्तो डिस्टर्ब जायनासतना थोड्या पार्ट्सांनी 30 मिटराचेर 60 मिटराचेर जावपाचें हें आसा. सो अशें करून टोटली आमी वास्कोक एक सिवर कनेक्टिव्हिटी बरें करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. 20 ते 25 तारखे मजगती काम चलतलें. तेका लागून तानिया हॉटेला कडलो रस्तो बंद उरतलो. दुसरे कडल्यान येरादारी वळयतले. दाजीन ते विशींची म्हायती दिली. मिडियान विचारिल्ल्या रस्त्यांच्या हॉट मिक्सिंगाचेर तो उलयलो. सो लोकांक फक्त त्रास मॅक्झिमम जावंक शकता तो 5 दिसां खातीर 20 ते 25 दीस. 25 तारखेर तो अंडरपास भितर वतकूच ऑटोमॅटीक सगळी रहदारी जी आसा ती सुरळीत जातली. ओल्ड रस्तो जो आसा ताका आमी टच करना तेवटेंतल्यान रहदारी सुरू जातली. जे उरुल्या बेलाबाय मेस्तावाड्या वयले लोक येतलो तांकां टोटल नवो एक्सेस करून तांकांय सुविधा जातली. सो खंयच्याच सायडीन डिस्टर्ब खंयचें जावपा ना. फक्त 5 दिसां खातीर ही व्हडली मिशनरी येता आनी व्हडले बीम्स आमी ते हालयतात. सो ताज्या खातीर कोणाक डॅमेज कांय जावचें न्ही लोकांक कांय त्रास जावचो न्ही ह्या खातीर आमी ते बंद दवरला कित्याक ट्रॅफीक खूब त्या रस्त्यार आसता. आतां पावस गेलो अंदाजे आनी आतां हॉट मिक्सिंग केन्नाच्यान स्टार्ट करता आमी सगळ्या कडेन हॉट मिक्सिंग आमी रस्त्याचे हे सगळे रेडी आसा. पूण आमी रावल्या कित्याक की खंय तरी आमी अंडरग्रावंड केबलिंगाचें वास्को सिटीन काम जालें. आतां ह्या मंगूर भागांत ते येवपा जाय. आतां मंगूरचो हो रोड टोटली हॉट मिक्स रेडी आसा. आमी ते चेंबर्स पसून वयर काडिल्ले आसा. पूण फाल्यां ते 5 जातकूच परत तो फोडचो पडचो न्ही हाज्या खातीर आमी पयलोच सोमारा स्टिफन जो चीफ इलेक्ट्रिकल चीफ इंजिनियर आसा ताजे बरोबर सीएमा कडेन वतले आनी आमी तें काम स्टार्ट करपा पळयता. सीएमाचें एकदां एप्रुवल घेवन एकदां तें कटींग जालें म्हयन्याभरा भितर. सो एका बरोबर सगळे रोड्स क्लियर जाले मागीर फोडाफोडी जावपा ना. आसगांव बादे वाठारांत आरडीएचे मजतीन थळावी आमदार डिलायला लोबोन मसणभुंयेच्या कामाक हात घातला. आयज ह्या कामाचो तिणें बुनयादी फातर बसयलो. बादे आसगांवचे मसणभुंयेचे ब्युटिफिकेशन जावपाचें आसा. शिवोलचे आमदार डिलायला लोबोन आरडीएचे मजतीन ताचें काम हातांत घेतलां. काम अजून सुरू जावपाचें आसा. ह्या वेळार भाजपाचे कांय पदाधिकारी आनी कांय थळावे हाजीर आसले. जिल्लो पंचायत इलेक्शन लागीं पावलां देखून हें काम हातांत घेतलां अशें जावचें न्हू हाची आमदारान जतनाय घेवची. आमकां वेळार आनी बरें काम जाल्लें जाय थळाव्यांनी आमदारा हुजीर सांगलें. ते
मायकल लोबो RDN मिनिस्टर आसले तेन्ना काम घातलेले. आयज टुडे इट सीज द लायट ऑफ द डे. आयचे दिसा आमी हे इनॉग्रेट करतात. हे आमचे सासणाचे घर बाबा आतांच म्हटला. दिस इज वेअर वी आर गोइंग टू गो ऑल ऑफ अस. अँड लाईफ इज अ जर्नी अँड व्हॉट वी डू इन दिस लाईफ हे आमचे संवसारी जिवीत म्हणटा ते एक जर्नी. ह्या संवसारा जिवितान कितले दुसऱ्यांक बरें करता दिस इज वॉट ऑल काउंट्स. So I really want to thank our RDA minister and everyone, RDA director. हे आमकां काम पास करून घेतला म्हणून 19 लॅक्साचे हे काम. आणि हे जावन आमचे सोनारखेड ती चोट्टी हा पळय ती पयले पुलीस रावताले तालाव दिवपाक ते आमी ब्युटिफाय करता. पयले ते वानवे आहले आतां तेय इनॉग्रेट करपाक आमी वयतली. तुमकां रिक्वेस्ट करता थंयसरूय सगळ्यांनी येवचे. दॅट वील बी ब्युटिफायड. दॅट प्लेस वील बी ब्युटिफायड. घरांनी आमचो BLO भोंवता फॉर्मां घेवन. रिमेंबर दोज फॉर्म्स इन डुप्लिकेट 2 आसूंक जाय. ती एक तुमी भरून त्या BLOक परते दिवंक जाय आनी एक कॉपी तुमचे कडेन आसूंक जाय. आनी त्या कॉपीचेर त्या BLOची सायन विथ डेट घेवंक जाय. दॅट इज अ प्रूफ की तुमी बाबा ते भरून BLOक दिला म्हणून. तो वोट तुमचो आमचो नेओ इलेक्शन रोल. जायते खेपे लोकप्रतिनिधी बुनियादी फातर घालतात आणि वयतात. उपरांत ते मोडून पडले तरी काम सुरूच जायना. चड करून वेंचणुके आदी हें जाता. तशें जावचें न्हू. आसगांवचे रस्त्यांक घेवन लोकां मदीं तिडक आसा. आसगांवचे रस्ते बेगोबेग जाग्यार घाल अशें सुचोवपाक थळावे फुडारी विसरले नात. हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या MLA बाई दिलाला मायकल लोबो की हे अशें जावंक उपकारना की झेडपीचे इलेक्शन म्हणून हे मातशें केलां. तेणी सांगलां 8 आनी 10. हांव पर्सनली येतलो हांगा 8-10 तारखेर तूं करताय काय ना ते पळोवपाक. म्हाकाय बरें जाल्लें जाय आनी ते बेग्यान कंप्लीट करचें. नाल्यार ते थोडे कितें जाता हे पडटा इनॉग्रेशन स्टोन पडटा पूण कामात जायना कंप्लीट. तशें जावंक उपकारना. तशें मात करूं नाका. आनी परत एकदां तुमचे कडेन मागता आनी बाय इंडिव्हिज्युअल कोणाची कामां सगळ्याचीच जायना पूण एटलिस्ट हे रस्ते शिवोले मदले पडले लोक वणे पडटा पळोवन नजो तेचेर मातशें लक्ष दियात मातशें. आनी लोकां कडल्यान बरें उतार घेयात. बरें करून घेयात. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. बिहारचे वेंचणुकेक भाजपाक जैत मेळ्ळ्या उपरांत म्हापसा आनी शिवोली भाजपा मंडळांनी जैताची खोशी मनयली. पळयात भाजपान म्हापशेच्या कार्यालयात केल्लो जैताचो जागोर. आयज सगळे आमी नॉर्थ गोवा ऑफिसा सकयल भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते शिवोलेचे म्हापशेचे आमी सगळे आयज हांगा जमला. बिहारान जी हिस्टॉरीक मॅन्डेट आमकां NDA म्हणून लोकांनी थंयच्या दिला ते सुशासन आणि विकास ह्या मुद्द्याचेर भारतीय जनता पार्टी थंयची लोकल पार्टी JDU आसतली यांच्या नितीश कुमार आणि नरेंद्र मोदी यांच्या नेतृत्वा सकयल आमी जी निवडणूक लढली त्याच्या अंडर लोकांनी सुशासना अंडर आमचे प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजनाच्या अंडर सिलिंडर पावप आसतले. मागीर बँक अकाउंट उगडप आसतले. गांवांनी रस्ते पावप आसतले. मागीर विकासाच्या हितूंतल्यान 3 एम्स बांदला. रोड ब्रिजीस हे सगळे बांदून लोकांनी आमचेर आयज विश्वास दवरला. आनी हांव सगळ्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांचे खूप खूप अभिनंदन करता आणि बिहारच्या जनतेचे अभिनंदन करता की त्यांच्यानी एक सुशासन आणि एक स्टेबल गव्हर्नमेंट दिला. तसेच आयज आमचे काँग्रेसचे अध्यक्ष गोयचे जे आयज भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेशाच्या ऑफिसान येऊन त्यांच्यानी एक नेहरूचो एक बूक दिला. आणि आयज आयरनी अशी की आयच्याच दीस नेहरूच्या बर्थडे दीस काँग्रेसीक 3 सिटां मेळ्ळा बिहारान. सो तेंचे नेहरू वयल्यान कितें तरी रडटा आसतलो आयज अमित पाटकरान थंय येवन बूक दिला म्हणून. तांकां इतलेंच सांगूंक सोदता की तेंच्यांनी कुरियर सर्वीस कार्यकर्त्यांक घेवन बंद करची. आयज जर तेच कार्यकर्ते SIR खातीर जर BLO फाटल्यान लायिल्ले जाल्यार 4 मतां तांकां चड पडपाची. सो तेंच्यांनी ही कुरियर सर्वीस बंद करपाची आणि BLO फाटल्यान SIR मोहिमेन हात घालून तांकां सपोर्ट करून जर लोकां मदीं पावून जर लोकांक तोंडां दाखयत जाल्यार कदाचित तांकां 4-5 मतां चड पडपाक शकता. धन्यवाद. भारतीय जनता पार्टी शिवोली आणि म्हापसा दोन्ही मेळून आयच्या बिहारच्या विजयाक आमी हांगा जमलेले साजरो करपाक हांव अभिनंदन करता खूप खूप बिहार राज्याचे ज्यांच्यांनी आयज असो ऐतिहासीक विजय साजरो केल्लो. तेजे सगळे श्रेय जे वयता
पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी तसेच अमित शाह आणि त्यांची फुल टीम तसेच बिहारचे JDU आणि आमचे भारतीय जनता पार्टी नितीश कुमार आणि त्यांची टीम त्यांना सगळ्यांक अभिनंदन करता आणि त्यांच्यानी अशें दाखोवन दिले की पूर्ण भारतभर भारतीय जनता पार्टी हीच विकास करूंक शकता आणि दुसरे कोणूच विकास करूंक शकना आणि विकास हो एक भारतीय जनता पार्टीचो मंत्र जावन गेल्लो आसा. पूर्ण भारतभर विकासूच करता आणि ह्या विकासाच्या मार्गार आयज पूर्ण भारतभर सगळ्या वचात ते NDA आणि BJP हे सगळ्याक राज्य करता अशें म्हणून त्यांचे बिहारचे आणि सगळ्यांचे आणि आमच्या गोंयच्याय सगळ्या जे हांगा जमले त्यांचे खूप खूप अभिनंदन करता. म्हाका 2 शब्द उलोवंक दिल्या बद्दल त्यांचे धन्यवाद करता. आणि आयच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आणि सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबरार. ते भायर फॉलो करात प्रायम TVची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आणि जिओ TV. मेळुया परत पळोवपाक प्रायम TV मोग आसचो.